बायल मनशाक घर सांबाळपा खातीर त्रास सोंसचो पडटा. म्हारगायेन आदींच म्हयन्याचे बजेट वाडला. मोदी सरकारान व्हडलो बोवाळ घालून आमच्यो रांदपाच्यो चुली बंद करून अनुदानीत सिलिंडर दिवपाचें थारायल्लें. मात सिलिंडराचो आतांचोच दर पळयल्यार अनुदानीत सिलिंडरा परस पयलींचे सिलिंडर परवडले अशें आतां बायलांक दिसपाक लागला. पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन सिलिंडराचेर अनुदान दिता सांगलें, मात तें बी आतां मेळपाचें बंद जालां. सिलिंडर 1000 रुपयाचेर पावला. मोदी सरकारान दिल्ली आश्वासनां पुराय करपा खातीर अपयश आयलां असो आरोप महिला काँग्रेस अध्यक्ष प्रतिमा कुतिनोन केला. ह्याच वर्सात जानेवारीत सिलिंडराचो भाव आशिल्लो 752 रुपीज. मागीर अरावंड इन जुलय 771 जालो. सप्टेंबरात गेल्या त्या म्हयन्यात 840 आशिल्लो आनी आयज प्रायस आयकल्यारच आंगार जिवार कांटो येता म्हणटात तशें 900 रुपया जाल्लो आसा. एक्चुअली इट इज 896 रुपीज. Today's day cylinder is costing 896 rupees, but round about you can say 900 rupees. So where has the cylinder rate reached? मळबाक तिकिल्ले आसा हे प्रायसीस. एक म्हयन्या भितर 59 रुपीज सिलिंडराची वाड जाल्ली आसा. ती इकॉनॉमी आमचे सेविंग्स सगळेच ब्लास्ट जाल्ले आसा. BJP सरकारान ह्याच त्या मोदी सरकारान रिमोट एरियांतल्याक देखून लोक जे चूल घेवन आशिल्ले जांकां आयज दिसता की दॅट चुला वॉज बेटर, they have started repenting, listening to this Modi, the Prime Minister of India, who told them, who appealed to them to give up the subsidy, to give up the chula and start using the gas cylinder, who promised them to give them subsidies. As why दिसता कारण खऱ्या अर्थान पळोवपाक गेल्यार तेणी बापडे आपली सबसिडी दिली, आपली चुलो गॅसूय घेतलो, आपले चुला दिलो, सबसिडी म्हणटी म्हणून आ करून रावले आणि आज त्यांच्या पोटार हो सरकार आयला. मोदी गव्हर्मेंट हॅज यूज दी सबसिडी फॉर हिज ओन बेनिफिट्स and in reality we think that subsidy is not given only in reality. काँग्रेस सरकार सत्तेर असताना 2 रुपया सिलिंडराचेर वाडल्यार पळते पळते स्मृती इराणी रस्त्यार देंवताले. आयज काँग्रेस सरकाराच्या वेळार आशिल्लो सिलिंडराचो दर दुपाट जाला. मात स्मृती इराणी आता लोकां खातीर रस्त्यार देंवचे अशें कित्याक दिसना असो प्रश्न प्रतिमा कुतिनोन केला. हांव विचारूंक सोदता, वेर आर द BJP आंटीज गॉन? वेर आर द BJP आंटीज लायक स्मृती इराणी and सुषमा स्वराज गॉन? दीज आंटीज ड्युरींग काँग्रेस टेन्यूर आशिल्लो 4 रुपया कितें सिलिंडर म्हारग जाल्लो आनी पेट्रोल खंय तरी 63 रुपीज जाल्ले म्हणून ह्यो आंट्यो ज्यो आसा पळय BJPच्यो, स्मृती इराणी आणि सुषमा स्वराज, who are known as Nautanki queens, were dancing on the streets, protesting. Where are they gone today? गोयचे सरकार इस्पितळांतल्यान चलता. आमचे लाचार मंत्री मंत्रिमंडळाचे बसकेक आनीक खाती जाय म्हूण इस्पितळांत बसका घेतात. ह्या मंत्र्यांक सुद्धा लोकांचे कांयच पडिल्ले ना असो आरोप प्रतिमान केला. आयज सरकार खंय साकून चलपा लागला? आयज सरकार हॉस्पिटलांतल्यान चलपा लागला, दिल्ली साकून चलपा लागला. आयज फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवन पॉलिटिक्स, द मिनिस्टर्स हॅव टू रन टू द हॉस्पिटल टू गेट देयर थिंग्स डन, टू टेक पोर्टफोलियोज. हेंकां म्हणटा ते आयज लोकांचे जनताचे इश्यूज आनी प्रॉब्लेम्साचे पडून वचूं ना. आयज आमची असली परिस्थिती आयल्या की आमचे मिनिस्टर देखून दिल्ली धांवपाक लागले. MP आनी मिनिस्टर्स दिल्ली धांवतात आनी थंय कॅबिनेट मिटींग जावपाक लागल्या. लज आयज आमकां, आमच्या गोंयच्या जनतेक लज, जे लोकांनी तांकां वोट मारिल्ले तांकां लज. हांच्या स्वताच्या स्वार्था खातीर, हे मंत्र्यांच्या आपल्या स्वताच्या स्वार्था खातीर आयज सरकार हॉस्पिटलांतल्यान चलपा लागला आनी हे मिनिस्टर देखून सगळे धांवून थंय वतात. 7 दिसांनी सिलिंडराचो दर देऊन लोकांचो त्रास सुटावो ना केल्यार रस्त्यार देवपाची शिटकावणी महिला काँग्रेसीन दिल्या. Subsidize the rates of cylinders within 7 days of time. If not resolved in 7 days time, we Mahila Congress will hit the streets. I repeat, if the
इफ द रेट्स ऑफ द सिलिंडर्स आर नॉट सबसिडायज, सिलिंडराचो समज भाव सकल हाडना सरकार, 7 दिसाचे आमी तुमकां टायम दितात मिनिस्टरांक न्ही. आयज तुमी दिल्ली देखून गेल्यात तुमच्या सीएमाक मेळपाक, तुमी उलयात करात, 7 दिसाचो टायम दिता. 7 दिसां भितर समज सरकार सिलिंडराचे रेट सबसिडायज करना जाल्यार महिला काँग्रेसाच्यो बायल्यो रस्त्यार, वी वील हीट द स्ट्रीट्स, वी वील प्रोटेस्ट इन लार्ज नंबर्स, and then the government will have to face the consequences.